Santos Pagavitolia, Devashi Visvasuru Auleta, Tu Sosar Muchenga, Tu Visvashi Civiti suri auetam, Kushakai sotos magaditonia, Devashinis vasturu auetam, Uchachi, Lopachi, Nuimaka, Civiti suri auetam, Kushakai sotos magaditonia, Devashinis vasturu auetam, Kirtu sotosa, Tuchagara. Civiti suri auetam, Kushakai sotos magaditonia, Devashinis vasturu auetam, Isoshi hatsota, Tuchiruka. मोगळबाबेन आयज आमचे मदें फादर रोमान रॉड्रिगीज आसा. फादर रोमान गांवान आरांबोलचो आनी तोच आमचे जे रोजरी कॉलेज नावेली थंयसर कोंकणी प्रोफेसर आसा. तो ताका आमी एक दिता आयज आमचे मदें तो ही परबेचे मीस भेटयतलो. आमी सगळीं ताका हांव तुमच्या नांवान ताका एक दिता. बापाची आणि पुताची आणि पवित्र आत्म्याची नावी. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसू. तुमचे सोवे आसू. प्रिती चानो, आयज पियादाद सायबिणीची दोबाजीक परोप सोंबोरोंबूंक आमी एकठांय जाल्या. आयच्या सेवा धर्माचो विशय वचात मारये दुखेस्तांचे बुजवणदारे भाशेन पेल्याक बुजवण दिवंक शुभ वर्तमान परगटात. आयच्या शुभ वर्तमानान आमी आयकतल्या सिमियांव मारयेचेर येवचें आसा तें दुखीचो उगडास करून दिता आनी म्हणटा, एक तोरसात तुजे कालीज आसपास वित्तोली. मारये मायेन जी दूख सोंसली आनी ती आमकां समजूंक अवघड. पयलें आपल्या पुताचे कोश त्रास आपल्या दोल्या मुखार पळोवन आनी दुसरें जेजून केल्ली सर्गीच्या राजाची परगटणी आनी बरी खबर नाकारूंक ताका एक लोजेचें खुर्सा मरण फावो केलें.
आयज पियादाद सायबिणीची इमाज पळयल्यार आपल्या पुताक आपले हुटयेंत घेवन ती ओगेपणान देवाच्या मांडणेक परतून होय म्हणटा आनी ह्या वरवीं दूख सोसूंक आनी दुसऱ्याच्या दुखांत बुजवण दिवंक तिका जाणवाय आनी बोल आसा. ह्या पासत पवित्र सोबेन तिका दुखेस्तांची बुजवणदारे वो कम्फर्टर ऑफ द एफ्लिक्टेड म्हूण माताळो दिला. तर आमच्या दुखांत आमी निराशी जायना जावंक बोगोर मारयेच्या आदारान आनी विनवणेन आमकां तिच्या सारकी जाणवाय आनी बोल ह्या मिसा बेटयेन मागुया. जो पोत्यान आमकां दूख भोगना ते पोत्यान आमी दुसऱ्याचें दूख समजना. आयज आमी पियेदाद सायबिणीचे परब समारंभताव तेन्ना तिच्या दुखांचेर आमी नियाळ करता आसतना तिचें दूख आमी नियाळूंक प्रयत्न करता आसतना ती दुसऱ्यांचें दूख सोजमली आनी दुसऱ्यांचें दूख सोजमून दुसऱ्यांक बुजवण दिवंक वावुरली. ह्या सुरवातेच्या उतरांतली कल्पना मनान घेवन आयज आमी दुखेस बुजवणेचे सायबिणीची परब पाळटा आसतना हो विशय आमच्या नदरे मुखार दवरुया. दुसऱ्यांक बुजवण दिवंक प्रयत्न करुया आनी कांय फावटी आमी दुसऱ्यांचें दूख सोजमल्या पूण बुजवण दिवंक आमी चुकल्या. दुसऱ्याचें दूख आमी पळयलां पूण दुसऱ्याचें दूख सोजमूंक आमी चुकल्या. असल्यार दुसऱ्या पातकाची दूख धरुया, बोगसणें मागुया आनी जेजूचे काकलुती कुलो मारून आमी हे प्राचीत रितीन वांटो घेवया. सोम्या जेजू, तुवें आमच्या पातका पासत कोश्ट त्रास सोंसले पूण आमच्या जिवितान कोश्ट आडखोली दूख आयले तेन्ना जायते पावटी हे आमकां आनी आमच्या फामिलींक तुका लागीं येवंक एक सोयेक म्हूण आनी तुका आमच्या जिविताचो आनी गोरब्याचो माज करूंक तुजो हुस्को जालो म्हूण आमी विसरल्या. आमच्या असुकतायेन आमी तुजेर शीण केला. आमकां बोगोस. Krishna
सर्वेस्पर आमच्या बापा, तुझ्या पुताक खुर्सार उबारलो तेन्ना ताची आवय ताच्या कोश्टा दुखींनी वांटो घेवन खुर्सा मुळी उबी आसली. सासनाची जाणवायेची तुजी मांडावळ ओळखून ह्या संवसारान जेजूच्या कोश्टांनी मोगान वांटो घेवन आनी स्वर्गात ताच्या पुनर्जीवनपणान भागीदारां जावं आमचे दुखेस मायेचे विनवणेन आमकां फावो कर म्हूण आमी मागता. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासना. आमेन. इजायास प्रवाद्याच्या पुस्तका वेले वाचप. जेरुसल्या खुशाल जा, तिचो मोग कोत्तल्या सगळ्यांनो तिचे पासत संतोष भरीत जायात. तिचे दूख कोत्तल्या सगळ्यांनो तिचे पासत खुशालकायेन मुरगटात. बुजवण दितली तिची ओड्डी चिवन तुमी दादोशी जायात आनी तिच्या बोल्लोल्या ओड्यांतले पियोन पियोन खुशी जायात. कित्याक सर्वेस्पोर अशें म्हणटा, एके नदी पोरी हांव तिका शांती धाडटलो आनी घसघशीत वांट्या वाला पोरी राष्ट्रांची मोहिमा. ती आपल्या ओड्ड्यार सगळ्या बाळकांक उबारून व्हरतली आनी आपले उटयेंत तांकां खेळयतली. आपल्या पुताक बुजवण दितले आवय पोरी, हांव तुका बुजवण दितलो आनी जेरुसल्या वरवीं तुका बुजवण मेळटली. हें पळोवन तुजे कालीज संतोशी जातले. तुमची हाडां तोंडा वरी फुलतली आनी सर्वेस्पराचो हात ताच्या सेवकांक राखता म्हूण घुमून येतले. देवाचें उतर हें. आमचो जबाब गावनान जातलो.
भागिवंत पावलून कोरितकारांक बरयलोले दुसऱ्या चिटीची सुरवात. पावलू देवाचे कुशीन जेजू क्रिस्ताचो धर्मदूत आनी तिमोत आमचो भाव. कोरिंत शारांत आसलोले पवित्र सोबेक आनी आख्ख्या आकाशांत शिपडलोल्या पवित्र केल्ल्या भक्तांक ही चीट बरयता. देव आमचो बाप आनी जेजू क्रिस्त तुमकां कृपा आनी शांती दिवं. देवाक आनी आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताक वाखाणणी. तो काकलुतीचो बाप आनी सगल्या बुजवणेचो देव. सगल्या आमच्या दुखी खोतींनी तो आमकां धीर दिता. हे पोरी आमी देवा कडली घेतलोली बुजवण सगल्या तरेच्या त्रासाक सांपडलोल्यांक धीर दिवंक शकता. जशें क्रिस्ताच्या कोश्टांनी आमकां भरपूर वांटो मेळटा तशेंच क्रिस्ता उदेशी ताच्या बुजवणेंतूय आमकां भरपूर वांटो मेळटा. आमी आटाविटे काडटा तर हे तुमचे बुजवणे आनी सोरवणे खातीर. आमकां बुजवण मेळटा तर ही तुमकां बुजवण मेळचे खातीर. अशें आमी आतां कोश्ट भोगता तेंच तुमी थीरपणान भोगूंक पावतल्या. तुमचे विशीं आमचो बोरवाचो थीर, कित्याक आमच्या कोश्टांनी तुमी भागीदार जावं. आमचे बुजवणटेनूय तुमी भागीदारां जातोल्यांत म्हूण आमी जाणाव. देवाचें उतोरें. उद्गार. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. लुका पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. आनी ताचे विशीं म्हणत तें आयकून ताच्या आवय बापायक अजाप दिसतालें. तेन्ना सिमेवान तांकां आशिर्वाद दिलो आनी मारयेक ताचे आवयक ताणें म्हणलें, आयक, इस्रायलान जायते जाण भुंय पडूंक आनी जायते जाण नव्यान उठूंक, तशेंच कोण ताचेर आड वचूंक एक कुरू कोशी देवान ताका नेमला. ह्या वरवीं जायत्यांची गुपीत चिंतना उक्ती जातली. एक तोरसाद तुज्या आत्म्याक आसपास रोमतली. आनी आसेराच्या कुळाची फान्योलाची धूय आना नांवाची एक बाकणारी नासली. ती चड म्हातारी जालेली. लग्न जाल्या उपरांत ती 7 वर्सां आपल्या घोवा बरी जियेलेली आनी राण जावन 84 वर्सांची पिरायेक पावलेली. दीस रात उपास आनी मागणे करून ती देव भोक्तीन जियेताली
आनी देव मंदीर साणी नासली. ती त्याच वेळार थंय पावून सरून देवाक वाखाणटाली आनी जेरुजलेचे सरवणेची वाट पळोवन आसलेल्या सगल्यांक ताची खबर ती सांगताली. जेजू क्रिस्ताचे शिववर्तमाने मोगाच्या बाबा भयणीनो आनी इश्टानो, म्हज्या रुमा भायर 2 झाडां आसात आनी ह्या दोनूय झाडांक हांव उदक घालता. केन्ना केन्नाय झाडांक उदक घालूंक हांव विसरता, पूण एक झाड उदक घालतकूच रोखडेंच फुलता, रोखडेंच ताजें जाता. जाल्यार दुसरें झाड आसा, ताका कितलेंय उदक घाल तें ताजेंच जायना, ताका जिवूच येयना. कित्याक आसतलें? कित्याक दिसता तुमकां? कित्याक दिसता? एका झाडाक हांव उदक घालता आनी तें रोखडेंच जिवाळ जाता, रोखडेंच ताजें जाता. दुसऱ्या झाडाक हांव उदक घालता, तें ताजेंच जायना, जिवाळूच जायना. कित्याक लागून दिसता तुमकां? कितें आसतलें कारण? कितें? तें सुकलां, तें मेलां, ताका आनी जिवीत येवपाची आनी कसलीच करूं ना. मोगाच्या भावा भयणीनो, आयचो विशय आमकां बुजवणे विशीं नियाळ करूंक आपयता. आनी मारिया दुखेस्तांची बुजवणदारीन ती आमकांय बुजवण दिता आनी आमी दुसऱ्यांक बुजवण दिवंक आयज हो सेवाधर्म हो विशय आमकां आपयता. बुजवण म्हणटा आसतना ह्या झाडाची देख दिल्या. मेल्ल्यांक परतून आमी हाडूंक जायना, ना म्हूण आमकां कितें लुकसाण जालां तें आमी परतून भरून हाडूंक जायना. पूण तें बावलोल्या झाडा भाशेन उदक घालतकूच रोखडेंच जिवें जाता, तशें आमी जियेतल्यांक जिवंक जिवीत दिवं येता, जियेतल्याक जिवंक आमी बरवंसो दिवं येता. आनी ह्याच त्या दुसऱ्या झाडा सोबें घडलें. बावलोलें झाड उदक घालतकूच तें रोखडेंच जिवाळ जाता. तो म्हणल्यार तें म्हणल्यार बुजवण दिवप. आनी बुजवणे वरवीं आमी दुसऱ्यांक जिवंक बरवंसो दिता. हो आयचो सेवाधर्माचो नियाळ अदीक बरे तरेन समजोवपा खातीर आमी एक काणयेचो आदार घेवया. एक मोनिका नांवाची एक ओस्तोरी आसली आनी मोनिका आपल्या कुटुंबा सांगाता कुशालकायेन जियेताली. आपल्या आपलो पूत आनी आपलो घोव सदां सारकी मिसा भेटेन वांटो घेवपी, देव भोक्तीन, देव भिरांतीन, देव भावार्थान ती जियोवपी, तशेंच शेजाऱ्याक समाजांत आनी समुदायान बरो वावर करपी, एकामेकाक दुसऱ्यांक भेट दिवन अशी चलपी ओस्तोरी. अशें सगळेंच खुशालकायेन आसतना मोनिकाच्या जिवितान एक आव्हान तयार जाता. तें म्हणल्यार तिचो घरकार सोंपता आनी जायते मागणे करून जायते भावार्थान जियोवपी ओस्तोरेच्या जिवितान तळमळे वा आडखळी भितर सरतात, वादळ मोळा भितर सरतात. आनी आपूण इतलें बरें करता आसतना देवान आयज म्हज्या घरकाराक कित्याक व्हेलो काय, आनी घरकार उचकीत अपघातीत सोंपलो देखून ही ओस्तोरी डिप्रेशनान वेता, दुखी जाता ती आनी खोल दुखांत वेता. कितें करचें कांय सजमना आनी त्या दिसा थावन तिच्या तोंडांतल्यान एक पासून उतर भायर सरना. मौनी ती जाता, कोणाकूच कांय सांगना, कोणा कडेच ती उलयना, कोणाकूच ती लागीं घेना. कोणूय आयल्यार पासून ती ओगीच बसून रावपी. आनी अशें आसतना जायती ताका बुजवण दिवंक पाचारूंक येतात, पूण ती एक पासून उतर काडिना. पूण ह्या गांवच्या लोकांक, समुदायांतल्या लोकांक, वाड्यांतल्या लोकांक वाज येता. कितें म्हूण आमी करतली बिश्टी वेताव, ती कांयच काय उलयना, कांयच काय सांगना. लोक बेजार जाता आनी अशें आसतना लोक तिका सोडून दिता
आनी एकलीच एकसुरी ती आपल्या घरांत कडेन पूत आसलो पूण पुताकूय कांय सांगो नासली आनी एकलीच ओगीच मोनीच ती घरांत जियेताली. पूण तांच्या समुदायांत एक अस्तुरी आसली आना नांवाची. ती सदां सारकी हे अस्तुरे सांगाता मोनिका सांगाता वेळ सारताली. दुसरी येनांत जाल्यार पासून ती आपूण जावन मोनिकाक आपलो वेळ दिताली. मोनिका कांयच सांगना जाल्यार पासून कांयच एक उतर भायर काडिना जाल्यार पासून ती ताका पळयना जाल्यार पासून ही आना नांवाची अस्तुरी मोनिकागेर सदां सारकी वेळ चुकय नासतना ती एक वर तरी तिचे बरोबर वेळ सारताली. फकत येताली बसताली आनी वेताली. आनी अशें कांय काळ बोलांतल्या उपरांत 1 म्हयनो 2 म्हयने 3 म्हयने जाल्या उपरांत एक दीस अपघातीच हे मोनिका अस्तुरी रडटा. काळीज फुटून रडटा आनी खूब रडटा आनी रडून रडून मागीर आपले काळीज हे आनाक उक्तायता. जे आपणा भितर कसलें दूख आपूण भोगताली घोवाच्या मरणान जे आपलें दूख ती तिका सगलें उक्तायता. आनी ही आना थंय आयिल्ली कितली वेळ ती हांगा सारताली मोनिका सांगाता सारताली कितले दीस तिच्या सांगाता ती सारताली ह्या ताच्या वेळाक एक फळ मेळटा. म्हणल्यार मोनिका आपले काळीज फुटून रडटा आनी आपले काळीज ल्हव करता. घोडे जाय ती ताच्या सांगाता आसली घोडे जाय ती ताची खोबरेक येताली जाय ती ताची बुजवणेक येताली पूण असली बुजवण ताका कोणा कडल्यानूच मेळोंक ना जी आना कडल्यान मेळ्ळी. विस्वाशी बुजवण एका दिसांनी बुजवण दिवन काबार जायना पूण परतून परतून आमी मनशाक भेट करता परतून परतून मनशा कडेन आमी संपर्कान येता तेन्ना आमी दुसऱ्या मनशाचो विस्वास जोडटा आनी ह्या विस्वासानूच आमी दुसऱ्याक बुजवण दिवंक पावता. आयच्या वाचपांचेर नियाळ करता आसतना असलेच बुजवणेची खबर आमकां पयल्या वाचपान इसायास प्रवादी सांगता. आनी एके आवयची बुजवण खंयचेच बुजवणेक सोर जायना. दुसऱ्या वाचपाचेरूय आमी नियाळ करीत जाल्यार दुसऱ्या वाचपान आमकां भाग्योन पावलो कोरिंतकारांक बरोवन सांगता देव जावन आसा सगले बुजवणेची आवय सगले काकलुतीची आवय सगली काकलूत आनी सगली बुजवण देवा कडसून येता. आनी असलीच कल्पना इसायास प्रवादी पयल्या वाचपान सांगता आनी म्हणटा ही बुजवण एके आवय कडल्यान येता आनी आवय म्हळ्यार आमचो देव. आनी देव आमची आवय जावन आपल्या भुरग्याक जशे परी सांबाळटा तशेंच परी एक आवयची बुजवण हे पयल्या वाचपान आमकां साप सुबें दिश्टी पडटा. एक आवय आपल्या भुरग्याक सांबाळटा एक आवय आपल्या भुरग्याक सगळे हुस्को दाखयता तशेंच देव आमचे सगळे आपलो हुस्को दाखयता. आनी ही बुजवण एक आवय दिता ती बुजवण सगल्या बुजवणे परस व्हड सगल्या बुजवणे परस वेगळी. आयज जर आमी आसा जाल्यार आवयच्या हुस्क्याक लागून आवयच्या बऱ्या उतराक लागून आवयचे बुजवणेक लागून. आनी बुजवण म्हणटा आसतना फकत न्हूच आमी मेलोल्यांक बुजवण दिता ती आमी आमच्या समाजांत आमच्या वेव्हारीक जिवितान आमच्या चालत्या जिवितान बुजवण हे उतर आमी चडशे फावटी मेल्ल्यांक बुजवण दिवंक आमी वापरता. पूण आमची दयाळी कोदनी एक म्हणटा दुखेस्तांक बुजवण दिवप. आनी आयज आमी हो विशय जो विचून काडला मारयेक पासून मेलोल्यांची बुजवणदारेन न्हय पूण दुखेस्तांची बुजवणदारेन दुखेस्तांक बुजवण दिता ती. आनी एके आवयन दिल्ली आपल्या पुता धुवेक भुरग्यांक दिल्ली बुजवण सगल्या बुजवणे परस व्हड हांव म्हणटा. कारण आमी ल्हानूच आसतना आयज पोत्त्यान आमी पळयलें जाल्यार आमच्या जिवितांत आमची आवयन आमकां वेगवेगळ्या पावंड्यार बुजवण्यो दिल्यात. हांव इस्कॉलाक वचूंक ना घोडये म्हज्या पोटान दुखता वो कितें जालें जाल्यार म्हजी आवय म्हाका सांबाळटा हुस्को तिचो हुस्को म्हजे सवे आसा. घोडये हांव फेल जालो घोडये बापायन म्हाका तापयलो जाल्यार आवय आपले मोवाळ मोगाळ काळीज करून म्हजे सवे आसली. ती म्हाका म्हणटाली घोडये आयज जायना घोडये फाल्यां जातली घोडये फुडाराक तूं पास जातलो कितें तरी बरें येतलें. आनी खंयचेच आवय खंयचोच पूत वा धूव जड जायना. कितलोय जाणटो जावं कितलोय व्हड जावं कितलोय तवनाशी जावं एके आवयक आपलो पूत म्हणल्यार पूत. आनी हें जाता कारण तिची बुजवण आपल्या पुता धुवा सवें सदांच आसता.
आयज आमी हांगा आसांव जाल्यार आयज आमी कितें आसांव जाल्यार आमची आवयन आमकां बरें उतर दिवन आपलो हुस्को दाखयलो देखून आपली बुजवण आमकां दिली देखून आयज आमी हांगा आसांव. घडये आमची आवयन जर आमकां बुजवण दिवंकूच नासली, बरें उतर दिवंकूच नासलें, आमकां प्रोत्साहन दिवंक नासलें, आमकां मोटिवेशन दिवंक नासलें, आमकां प्रेरणा दिवंक नासली जाल्यार मोगाच्या भावा भयणी आयज आमी खंय आसतलीं, कितें आसतलीं आसलीं म्हूण कोणाक खबर. भुरग्यापणी सावन आयज पोत्यान आमची आवयचें बरें उतर, आमच्या आवयचें आवयची काळजी, आवयचो हुस्को जावन आसा आमकां बुजवण. आनी हेच बुजवणेची आयज खबर करता आसतना देव दिता ती बुजवण म्हळ्यार आवय दिता ती बुजवण सगल्या बुजवणे परस वरती म्हूण आयच्या दुसऱ्या वाचपांतूय आमकां तीच कल्पना मेळटात. आनी तो म्हणटा सगल्या बुजवणेची आवय म्हणल्यार देव, सगले काकलुतीची आवय म्हणल्यार देव. ही सगली बुजवण देवा कडसून येता. तशेंच आयच्या दुसऱ्या वाचपांतूय आमी नियाळ करीत जाल्यार आमकां बुजवणेची कितलीच खबर मेळटा आनी बुजवणे विशीं जायते विचार आमकां मेळटात. आमी दुसरें वाचप आयकलां पूण एकाच उतरान आटापचे बदलेक तो म्हणटा सगले बुजवणेची आवय म्हणल्यार देव. आयच्या शिव वर्तमानाचेर नियाळ करुया. आमी पियेदाद सायबिणीचे आयज परब पाळटाव. 7 दुखींचेर आमी घडये नियाळ केला आसतलो आनी ह्या 7 दुखींनी रेवळ्ळली आमची सायबीण माय. तिच्या एका दुखाचे आयज उल्लेख आमकां आयच्या वाचपांत आयच्या शिव वर्तमानांत मेळटा. जेन्ना आंकवार मारी आपल्या पुताक जेजूक घेवन देव मंदिरांत वता सिम्याक भेटोवपाक आनी सिम्या हें बाकीत करता आनी तो म्हणटा आयक इस्रायलांत जायते जाण भूंय पडूंक आनी जायते जाण नव्यान उठूंक, तशेंच कोण ताचेर आड वचूंक एक कुरू कशी देवान तुका नेमला. ह्या वरवीं जायत्यांची गुपीत चिंतना उक्ती जातली, एक तोरसा तुज्या आत्म्याक आसपास रोमतली. हे मारयेचें एक दूख जे जेजू वचूंक आसलो तें दूख आनी मरण तिका पयलींच सांगता आनी तो म्हणटा एक तोरसा तुज्या आत्म्याक तुज्या काळजाक आसपास रोमतली. आनी मोगाच्या भावा भयणीनो आमी मारयेच्या जिविताचेर नियाळ केलो जाल्यार मारयेन आपल्या पुताक मोरो सोर ताचे मिसांव काबार जाय सोर ताका बुजवण दिली, बरें उतर दिलें. आनी बुजवण म्हणल्यार फकत न्हय मेल्ल्या सोवें पूण दुखेस्तां सोवें. जेजून कितले कोश दूख सोंसले, आपल्या कुर्साचे मरण सोंसचे परस आनी मरण सोंसचे पर्यंत पासून आंकवार मारयेन तिका बुजवण दिली. आंकवार मारयेच्या आपल्या आवयच्या उतरा वरवीं ताणें आपलें मिसांव फुडें व्हेलें. हांगा दाखयता आवयच्या आनी पुताचो संबंद. आवयन दिल्ले बुजवणेक लागून, आवयन दिल्ल्या बऱ्या उतराक लागून जेजू आपले मिसांव सोंपोवंक राजी जाता. तशेंच खुर्सा मुळी आसतना एक पूत मरूंक वेता, थंय तेची आवय आसता आंकवार मारया आनी थंय पासून ती मोरो पुत्यान आंकवार मारया वा आवय पुता सवें बुजवण दाखयता. जेजूच्या जिवितान जर आमी नदर मारीत जाल्यार जेजू म्हणटा जी कोण सगलीं ओज्याच्या भारा खाला आसात ती म्हजेशी येयात आनी हांव तुमकां समाधान करतलो. ही ओळ आमकां बुजवणेची जाता आनी आयज पासून आमकां जेजू आपणा सवें आपयता. आमी सगलीं जी खोतवल्यान जी कश्टवतात, जी ओज्याच्या भारा खाला आसात, कोश प्रश्न आसात, आमी जेजू कडेन येवंक गरज कारण जेजू आमकां बुजवण दिता. तशेंच मोगाच्या भावा भयणीनो आमी शिव वर्तमानांतूय पळयलां कशे तरेन सिमियांव हे आंकवार मारयेक बुजवणेची उतरां दिता, ताका प्रोत्साहन दिता, ताका जेजूच्या मिसावान वांटो घेवंक ताका आदार करता. आयज मोगाच्या भावा भयणीनो आमच्या जिवितांत आमी नियाळ करुया. आमच्या जिवितांत कोण मरत तेन्नाच आमी बुजवण दिवंक वेता काय? आमी केन्ना बुजवण दिवंक वेता? आमी कोणाक दुसऱ्यांक पाचारूंक वेता काय? कोण मोत्ता, कोण भायर पडटा तेन्नाच आमी दुसऱ्यांक बुजवण दिवंक वेतात. घडये बुजवण दिवंक वेता आसतना हांव कितें म्हणून बुजवण दितलो? घडये म्हजे कडेन व्हडलें कांय सांगपाचें ना. घडये दुसरीं म्हजेवून शिकलेलीं आसात, गो म्हजें हांव कितें सांगता तें कोण आयकतलो अशें घडये आमी चिंतता आनी जायते फावटी बुजवण दिवंक पासून विसरता वा वचना कारण आमकां भिरांत दिसता आमी थंय वेतोच आमी कितें म्हूण करतले. हांव त्या मोनिकाची आनी आनाची खबर घेवया. आना मोनिकाक सदां सारकें भेट दिवंक वेताली, कांयच उलयनासली, एकलीच ती मोनिका सांगाता बसताली,
कांयच तिका सांगोनासली, कांयच ताका जाणवायो सांगोनासली, ना म्हण ती पवित्र पुस्तक थंय वचून वाचोनासली, पूण फकत वेताली आनी बसताली. आनी हांवें सांगलां ते भाशेन जो पोत्यान आमी दुसऱ्या मनशाच्या संपर्कान परतून परतून येना, ते पोत्यान आमी विस्वासची बुजवण दिवंक शकना. आमी दुसऱ्याचो विस्वास जोडूंक गरज. आनी जेन्ना आमी दुसऱ्याचो विस्वास जोडटा तेन्ना दुसरे म्हाका हांव बुजवण दिता ती स्विकारतले. आमच्या जिवितांत, आमच्या समाजांत आमी नदर मारुया. आमच्या समुदायान, आमच्या गांवांत, आमच्या वाड्यान पळोवया कितलीं जाणां एकसुरी आसात काय, तांकां आमचे बुजवणेची गरज आसा. कितलीं दुखेस आसात काय, कितलींच घोडये दुखेस आसात, कितल्यांक घोडये लुकसाण जाला जायत, घोडये वेगवेगळ्या कारणांक लागून ती दुखेस आसात. ह्या मनशांक आमी सोदुया, तांकां आमची बुजवण दिवया. घोडये आयज परबेचो दीस, ह्या परबेच्या दिसाचो नियाळ आनी परबेच्या दिसाचो विशय बुजवणेच्या आवयक मारयेक आमच्या दोळ्या सामकार धरून तिका आमचो नमुनो करून हो आयच्या दिसा गूण आमच्या जिवितान पाळुया. दुसऱ्यांक आमी बुजवण दिवया जशें मारयेन दिलो, जशें देव आमची बुजवण जाता, जशें जेजून आमकां बुजवण दिली आपल्या उतरा वरवीं, कोरण्या वरवीं, तशें आमी दुसऱ्यांक बुजवण दिवंक गरज. आनी बुजवण दितले जाल्यार ती कशे तरेन दिवची. घोडी हांव फकत दुसऱ्याक उतरांनी दिता जाल्यार आयज ते आनाची देख घेवया. फकत वचुया, बसुया, तांची खबर घेवचे परस तांकां आमचो वेळ दिवया, आमचो वेळ काडुया आनी दुसऱ्यांक आयकुपी कान दिवया. लेट अस गिव एन लिसनींग इयर टू अदर्स. दुसऱ्या कडेन बसुया, फक्त आयकुया. आमचें कितें सांगपाचें आसा तें फाटीं दवरुया. आमी सांगचे परस तांचें आयकुया. आमच्या गांवांत घोडे जायतीं जाणटीं आसात, घोडे एकसुरी जियेतात, तांचे बरोबर वेळ सारुया, तांचें आमी आयकुया आनी तांकां वेळ दिवया. दुसरे सुवातेर दोयाळ्यो कोरण्यो करुया. आनी दोयाळ्यो कोरण्यो म्हणटा आसतना आमी तांकां कसलोय आदार करुया. जायते फावटी आमी फकत कोरण्योच करता, घोडे दुसऱ्यांक आमी फकत कितें जाय तेंच दिता, पूण ताचे परस आमचें आसणें म्हत्वाचें. जशें हांव म्हणटालो, आनान आपलें आसणें दिलें आनी आसण्या वरवीं ताणें दुसऱ्याचो, मोनिकाचो विस्वास जोडून घेतलो आनी ह्या विस्वासाक लागून मोनिका आपलें सगलें दूख तिका सांगूंक शकली. असलो विस्वास दुसऱ्याचो आमी जोडुया. आमकां वस्तू दितली जायतीं जाणां आसतलीं, पूण आमच्या सांगाता आसतलीं थोडीच जाणां आसतलीं. तर आमचें सवें आमी दुसऱ्यांक बुजवण दिता आसतना फक्त वस्तूनीच न्हय, उतरांनीच न्हय, पूण आमच्या आसण्या वरवीं दुसऱ्यांक आमी विस्वासी बुजवण दिवया. तिसरे सुवातेर आमी मागणें करुया. मागण्यान आमी वेळ सारुया. दुसऱ्याक आमी घडये भेट दिली, दुसऱ्याक आमी घडये आमचो विस्वासी बुजवण दिली, तुयच घडी हांव मागणें करता. नाजाल्यार हांव केन्नाय परतून घरा येता, केन्ना हांव पवित्र साक्रामेंताक भेट दिता, तेन्ना पवित्र साक्रामेंता वरवीं आमचे भयणीक, आमच्या भावाक आमी बुजवण मागुया. कारण देव दिता ती बुजवण सगल्या परस व्हड बुजवण. आनी चवथे सुवातेर बोरवोसो दिवया. जशें हांव सुरवातेक 2 झाडांची खबर कोत्तालो, एक मेलोलें आनी एक पालोलोलें, बावलोलें झाड. ह्या बावलोल्या झाडाक उदक घालतकूच तें जिवें जाता. तशेंच आमी दुसऱ्यांक बोरवोसो दिवया. दुसऱ्यांक बरें उतर, बरी कोरणी, आमचो वेळ, आमचें आसणें दितकूच हें मेलोलें झाड, हें बावलोलें झाड परतून जिवन जावं येता. तर मोगाच्या भावा भयणीनो, आमच्या वाड्यांत, आमच्या समुदायांत, आमच्या फिरगोचेंत असलीं कोण भाव भयणी आसात, तांकां आमचो वेळ जाय, तांकां आमचें बरें उतर जाय, तांकां बुजवण जाय, जाल्यार तांचे कडेन आमी वेळ सारुया, तांकां आमी जिवाळ करुया आनी परतून एकवटीत समुदायान जोडूंक आमचे प्रयत्न आमी चालूच दवरुया. आनी बुजवणेचे सायबिणीक, पियेदाद सायबिणीक फुडें घालून हीच कल्पना मनान घेवन, तिचोच आदार घेवन आमी एकामेका सवें बुजवण दिवया, दुसऱ्यांची बुजवण घेवया. कारण बुजवण दिता तेन्ना आमी मेलोल्यांक जिवी करिना, पूण जियेतोल्यांक जिवंक जिवीत दिता, जियेतोल्यांक जिवंक बोरवोसो दिता. आनी होच बोरवोसो आमी आमच्या भावा भयणी सवें आमी जिवन करुया आनी दुसऱ्यांक बोरवोशान भरुया. हीच कल्पना मनान घेवन ह्या आल्तारार येतल्या जेजून आमकां बुजवण दिली, तशेंच दुसऱ्यांकूय बुजवण दिवंक आमकां कृपा आनी बळ मागुया. सगळीं उबी रावुया.
आमचो देव बुजवणेचो देव. हीच बुजवण ताचे सोवे आनी आमचे सोवे दिसून येवंक आनी आमी स्वत मानता ती स्वता ओळखून ती सोबे माजार परगोटून सगळीं बरोबर म्हणुया. स्वत मानता देवा सर्व परवेदार बापा सर्गा आनी पृथ्वीच्या रोसनाराक आनी जेजू क्रिस्ता तशें एकल्यास पुता आमच्या सुम्याक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्वी संभवलो आकवार मारी ताणें जल्मलो पोंस पिलाताका ताणें कोस सोंसले ताका कुर्सार जोडलो तो मेलो आनी ताका निपिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसरे दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जालो सर्गात चडलो सर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला तुयदान जिव्यान मेल्ल्यांची मुंचुबी करून येतलो. सद मानता पवित्र आत्म्याक कातोलीक पवित्र सुबेक भक्ताचो एकचार क्रिस्ताचें जिवनपण सासणाचें जिवीत. आमेन. एकामेकाक बुजवण दिवंक आमकां जेजूच्या आदाराची गरज म्हूण ओळखून ह्या वेळार काय आमची मागणी आमी जेजू मुखार उबारुया. आमच्या धर्माच्या वडिलांनी देवाचे पोरचेचो सांबाळ आनी भावार्थाची वाड करतना सगळ्या लोकां मदें मोग आनी एकवोट सांबाळूंक मोडलेले पोरचेक बुजवण आनी आदार जावंक बापाचो आदार आनी बोल तांकां मागुया. दयाळ बापा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आय आमची काकूट कर. आमच्या सरकारी फुडाऱ्यांनी गरीब आनी समाजाचे देगेर आसात त्या मनशाचे होक राखून आनी सगळ्या धर्माच्या लोकां मदें एकवोट बांदून हाडटात तसल्यो सवलती तयार करूंक तांकां पवित्र आत्म्याचो आदार मागुया. दयाळ बापा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आय आमची काकूट कर. आवय आपल्या गरब्याक एक देखीवंत नमुनो जायत्यो आमच्यो आवयो आपलेच जिवाक कोश्ट त्रास काडून आपल्या कुटुंबांत खुशालकाय आनी शांती हाडूंक बारी वावुरतात. ताच्या वावराक बरो फोल मेलूंक बापाचो बोल आनी कृपा सगल्यांक मागुया. दयाळ बापा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आय आमची काकूट कर. वचात मारे दुखेस्ताचे बुजवंडारे भाशेन पेल्याक बुजवण दिवन शुभ वर्तमान परगटात. हो विशय मनान दवरून आमचे समुदायान शेजाऱ्याक आनी फिरकोजेंत दुखांत आसलेल्या लोकांक मारिया भाशेन तांकां बुजवणेचो उजवाड जावंक बापाचो आदार आमकां मागुया. दयाळ बापा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आय आमची काकूट कर. आयज मनशाकुलाक वेल बरें उतर शांती सोजमिकाय आनी बुजवण जाय. मारिया माय इलिझाबेथीक बुजवण वेल आनी आदार दिता तशेंच जेजूच्या कुर्साचे वाटेर ती ताका बुजवण जाता. आयज सर्व धर्माची मांडावळ PPCची वांगडी करतात. हें बरें गूण तांणी आपणावंक बापा लागीं मागुया. दयाळ बापा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आय आमची काकूट कर. भोव दयाळ बापा ह्या आमचे भयणीन आमच्या नांवान केल्ली मागणी तूं स्विकारून घे. तशेंच आमच्या मनांत आमच्या काळजांत जायतीं चिंतनां आवडी आसात ती सगळीं तूं वळखताय तर आमचे गरजे प्रमाणे ती आमकां फावो कर म्हूण मागता हांव क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं.
पवित्र पुस्तक आनी उंडो आनी सोरो. देव आपल्या उतरा वरवीं संवसाराक आकार आनी जिवीत दिता. देवाचें उतर सत, नीत, शांती, खुशालकाय आनी बोरवासो दितेलें उतर आनी हेंच उतर पवित्र पुस्तकार आमकां मेळटा. उंडो आनी सोरो पवित्र आत्म्याचे शक्तीन बदलून जेजूचें मांस आनी रगत जावंक आमकां ओत्मीक पसोन जाता आनी हेच देवाच्या उतराक पालो दिवंक आमकां बोल जाता. हे भेटोवणे वरवीं आमचे आवडे आनी जिवीत बापाक उबारुया. हे म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर्व पदवेदार देव बापाक मानतात असलें जावं म्हण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमची आनी आखी पवित्र सभेच्या नांवान सदीच मानून घेवं. भोव कोनवाडा बापा, जेजूच्या खुर्सा मुळी उबी आसतना आंकवार मारयेक ताची आवयक तुवें आमची दोयाळ आवय करून दिली. हे देणे ओळखून आमचे दुखेस्त आवयचो माये मोग ह्या आयच्या बलिदानान खेरीतपणी आमी तुका भेटयता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमीन.
सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसूं, तुमचे सोवे आसूं, आमची काल जावं बहारुया, आमी ती सर्वेस्पोरांताय उबारतां, सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया, वयशे आमी करूंक जावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवेदार आनी शासनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व ताय आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. निती आंकवारी मारयेक आमी नोमान करतना एका ताळ्यान आमी तुका वाखाणटा, तुका वोन दिता, तुजी किर्ती परगडटा. आपल्या आंकवारपणाची व्हडवी सांबाळून पवित्र आत्म्याची कृपेन तुज्या एकल्याच पुताची ती आवय जाली आनी शासनीक प्रकाश तिणें संवसाराक फांकयलो. तो जेजू क्रिस्त आमचो सोमी. ताचे उदेशी देवदूत आनी सर्गीचो सगलो दोलबार तुजी तोर मोहिमा वाखाणटात. तांचे सांगाती आमचेय ताळे मेळोवन आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून तेणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले हेच कुशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदी ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोहळ्ळो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी सोमेस घेया आनी खाया, ही म्हज्या रगता, ही म्हजी कूड, तुमचे पासोचो मोहर पुची. तेच पोरी जेवण जातोच ताणें कास घेतली, तुका नव्यान दिन वासलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस घेयात आनी आतलें पियेयात, ही म्हज्या रगताची कास, नव्यानी सासनी कराराचें रगत. पातकांचें बोगसोणें मेलच्याक तुमचे पासत, आनी सोमेस मनशा पासत तें वारोतलें. हें म्हज्या उगडासाक कोरात. भावार्थाचो गूड परगटुया. सोम्या जेजू, तुझे मरण आमी समोरता. सोम्या जेजू, तुझे पूर्ण जीवन परगटा. सोम्या जेजू, तुझ्या येण्या आमी बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनः जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता.
आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सरवणीची काल्स तुका समर्पित हांव. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासताव. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागताव. सर्वेस्पुरा के विधिमीचेर बिस्तारले तुजे पवित्र सभेचे उडासखोर फ्रांसीस आमच्या बागन बापा, फिलिप नेरी आनी सिमिया आमचे गवळी बापांक आनी सगळे यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुरोशोपणाचो बरवा सुदरमेल्यान ते आमच्या भावा भयणीची काकूत कर. तांकां तुजे इश्टाकुती मेळना समेस्तांक तुजे पोसोडीत मुखार मोळे पडूंक फावो कर. हांगा एकठांय आमच्या सगळ्या भाव भयणांचेर आशिर्वाद घाल, तांची दया कर म्हणून मी मागता. अशें हांकां म्हळ्या देवाचे माये सांगा ती तिचे पती भाग्यन तुझे भाग्यन दुर्मृता आनी सर काळ तुका मानवऱ्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणेच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजूताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्व पदवेदार बापा सर्वोंदोन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमच्या सर्वंडराची आज्ञा मनान धरून ताणेंच शिकयलेले प्रार्थना आमी सगळीं बरोबर हात जोडून म्हणुया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराज आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची बादकां मुगोस आनी आमकां ताल्ले पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सरवणणारा जेजू क्रिस्ताची येण्याक आमी बरवाशान ओतरेकताव. तर आमकां तुजी उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोरदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावाताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनाक. सोम्याची शांती सदां काल तुमची सोवी आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शेणे संसाराचे पाप काटोले, आमची काकूत कर. देवाचे शेणे संसाराचे पाप काटोले, आमची काकूत कर. देवाचे शेणे संसाराचे पाप काटोले, आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. हे शेळेच्या जेवणाक पयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी. सोमिया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका पावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली.
परमेश्वर म्हाका चोरयता कांयच म्हाका उणें ना जालां परमेश्वर म्हाका चोरयता कांयच म्हाका उणें ना जालां प्रार्थुया जेजूच्या आनी आमच्या भोव मोगाळ बापा भाग्यवंत आंकवार मारयेच्या दुखींचो उगडास करून आमकां सासणाचें जिवीत जोडलां त्या बलिदानाच्या जेवणांत आमी वांटो घेतला जेजूच्या कोश्टांक जे कितें उणें आसा ताचे महापवित्र सभे खातीर आमच्या जिवितान भरून काडूंक आमकां कुरपा दी म्हूण आमी मागता हो क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं मातशें बसूया सगळ्यांक तुमकां फादर रोमानाच्या नांवान म्हज्या नांवान कुशाल बरी परब मावडयता हॅपी फीस्ट टू यू पेदार साहेबीन आमचेर आनी आमच्या कुटुंबाचेर आशिर्वाद घालूंक म्हूण मागता पयले सुवातेर हांव दिनवासतां फादर रोमानाक आमचे मदीं येवन मिसाची भेट समोरंबली आयज तशेंच पयले मिसाची ताणें प्रबोसन केलें हें पासत तुका दिनवासतां ताच्या वावराचेर आमी देवाचो आशिर्वाद मागता फादर रोमान आमचे सिनारींत आशिल्लो प्रिफेक्ट कसो आनी आमी दोगूय बरोबर आशिल्ले आनी जायतो आदार ताणें म्हाका दिलो जेन्ना हांव वोकेशन प्रोमोटर आसलो तेन्ना जायते कार्यक्रम करपाक जायत्यो मॅन ऑफ क्रिएटीव आयडियाज आनीक जायत्यो ताका उर्बा आसा तो देवान ताच्या वावराची तो आतां डॉक्टरेट शिकोवप करता बेगीनूच ताची डॉक्टरेट सोंपोवंक आमी मागुया आनीक ताजी डॉक्टरेट जावन आसा ऑन द आमी आदली कांतारां वेस घालतात वेस काजराक वेस घालतात ताचेर सो समथींग डिफरंट हांव दिनवासा के भाशेन आयज पॅरीश कावन्सिलाक जाणीं मिसाची मांडावळ केली आनी काल साफ केली गोस त्या पासत तशीच हांव संदी घेता कांय मनशांक दिनवासूंक जाका लागून ही परब आयज बरी भाशेन जाली तुमी पळयता हांव डेकोरेशन हांगासर वयर आमचो फोर्सू ताणें आमकां घालून दिला ह्यो लायट्स तशेंच पॅरीश कावन्सिलाक पॅरीश युथाक ताणें ड्रेप्स घातल्यात आमी ह्या वर्साक लिटर्जी टीम म्हणून केली आनी लिटर्जी टीम ती दिसपट्टी लिटर्जी चॅक करताल्यो करेक्शन करताले तशेंच प्रॅक्टीस घेताली तर एकदम बरे भाशेन ताणें जबाबदारी घेतली म्हूण तुमकां थँक्यू हांव नांव कडेन सगळ्यांचें
पूण हे भाशेन तुमी देवाचो तुमचेच प्रगतीचो वावर तुमी उमेदीन करचो म्हूण हांव मागतां. आमकां स्नॅक्स दिताले नोव्याच्या दिसांनी मारिया गोम्स चेन्स मारियान आनी मिंगेलीन, ताका सगल्यांक हांव थँक्यू म्हणटा. आनी आयजूय बी मिंगेलीनान स्नॅक्स केले तांकांय थँक्यू. तुमी पळयता आयज आमच्या वाचप्यांक नवीन ड्रेसां शिवल्यांत आमचे पेदात ताका हांव थँक्यू म्हणटा. आनीक कसलोय वावर आसल्यार ते रोखडेंच बाबडें करता. निमाण्या वखदार तुका सांगल्यार तो ताका देवान ताचेर आशिर्वाद घालूंक. तशेंच ऑल्टर डेकोरेशन ताणें आनीक तशेंच ब्रिजीत आनीक रोजीन केलां, ताकाय बी हांव थँक्यू म्हणटा. आनी दुसऱ्यांनी आदार केला ताकाय. प्रगती आमचे कॅतेकिस्ट सदांच आमच्या एंजल्स हांची वेवस्था करता, तांकां न्हेसोवंक मागीर सगळे वातयो मागीर फुलां हाडपाक, ताकाय बी हांव थँक्यू म्हणटा. आनी एंजल्स जालीं भुरगीं, कांय जाण पयलींच पावट जाल्यांत आनी कांय भुरगीं न्हेसलीं आजूय न्हेसतल्यांत. कांतार ताणें केले ह्या पासत तांकांय दिनवास. आमचो कॉयर आयज दुसरे पावटी ताणें गायलां वाजयलां, तांकांय बी हांव सगल्यांक दिनवासतां. ऑल्टर सर्वर्स नोवेनाच्या दिसांनी ताचो इन्चार्ज आतां न्हू तसोच टॅरल, तांकांय बी एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी मिनिस्टर्स कुमन्यांक दिवपाक आशर्स आमी आशर्स दवरल्यात. कित्याक जाय बडी फाटल्यान येता लूट कोत्तात, मुखार कितली स्वात आसता, पूण आशर्स येताले आनी लोकांक सारके धाडटाले स्वातीर. तुमकांय बी थँक्यू. बॉबी आनी अनूप आमकां सागिस्तीचो वावर करपाक आदार दिलो. तशेंच सुकोरीन ऑफिसाचो वावर आनीक लाता आमच्या कुजनाचो वावर करपाक. तुमकांय बी थँक्यू. आनी सगल्यांक जाणी आमचे एसोसिएशन्स आनी तशेंच समुदायो फादर एक्टरान सिमनरीच्या एक चीट बरोवन धाडल्या, हांव तुमकां वॉट्सॅपार घालतां. थँक्यू म्हणपाक आमकां, कित्याक आमी दर नोवेनाक तांकां कितें ना कितें जावं जेवणाच्यो वस्तू, तांदूळ जावं तेल साकर आमी तांकां दिल्या. आमचो एक निशाणी कशी मोगाची. तशेंच आमी ह्या वर्साक वोकासां पासून मागता आपण्या पासून. तर होय बी आमकां आमी आमचो मोग तांचे सोबत, कित्याक सिमनार जाणां आमचे मोस्ट ऑफ द property of Pilen is given by the Pilen to the seminary. So ताका लागून though it is called Saligaon Seminary, but it is more Pilen Seminary, Saligaon Pilen Seminary. Okay, so ताका लागून आमचोय बी आनी ह्या वर्साक मागुया की भाशेन आमचे भुरगे जे कॅम्पाक गेलोले 6 जाण, ते 2 जाण पोतेले रोखडेच, पूण 6 जाण तांणी वोय म्हणपाक सिमनारीन जॉयन जावपाक. आनीक कितें भाशेन आनिकूय बी हांव दिनवासतां. आमच्या नोवेनाच्या दिसांनी आमकां प्रवचन केलें सिमनारीचेच पाद्री फादर क्लायव, फादर एल्वीस, फादर लेस्ली जो ओल्ड गोवा आसा, फादर नॉबर्ट येवन आमकां हें देवाचें दर पुरगटल्या पासत. म्हयन्याची सोमनाची कार्यावळ गेल्या आयतारा कलेक्शन जालां 9,976 रुपया. आयज कितें भाशेन मागता आमी म्हणलोलें आमी इगोज आमी मीस जाल्या उपरांत स्टेज इनॉग्रेट करतले म्हणून, पूण आतां चड गरमी आसा आनी हाका लागून आमी चिंतलां सांजे जेन्ना सगळे एक्टर्स येतले तांकांय बी आमी तांचेरूय बी आशिर्वाद घालपाक. कित्याक फर्स्ट टायम वी विल बी युजींग दी स्टेज and that too also तियात्र ऑफ पाद्र पियो. तर मागुया पाद्र पियोचो आशिर्वाद आमच्या स्टेजीचेर, आर्टिस्टांचेर, सगल्यांचेर आनी आमच्या गांवच्या लोकांचेर, वो करून जी कोण स्टेजीर येतलीं कांतार करपाक, गायन करपाक जावं एक्टींग करपाक, तांच्या ह्या गुणांचेर, टॅलंटाचेर पाद्र पियोन कितें भाशेन आशिर्वाद घालूंक आमी मागतले हांव सांजे. तर सांजे आयज तियात्र आसा, तुमकां रिपोर्टींग 7:30 आनी 8 o'clock सारको आमी शार्प स्टार्ट करतले हांव. आनी तियात्राक आमी जाणां तियात्राचो फायदो आमकां जो देस्पेस जाला स्टेजीक ताका, हे आमकां स्टेज 2 जाणांनी स्पॉन्सर केल्या, 2 बेनिफॅक्टर्स. एक बेनिफॅक्टरीन आमकां 4 रूम काडपाक
There are two dressing room, one for male, female, one caretaker room and one store room. So 4 room आसात आनी हाका सगलो दीस फेज म्हाका दिसता उणें 50 lakhs जातलो रूम काडपाक 4 rooms. आनीक फुडें जें कावरींग केलां तें आनीक एक बेनिफॅक्टर्स आमचेच गांवचो ताकाय बी आमी थँक्यू म्हणटा. ताणें आपलें नांव सांगूं नाका म्हणलां पूण देवान ताचेर आशिर्वाद घालूं. आनी आमी बी इल्लोसो कोर्स केला इगोजीन. तर तुमचे लागीं आमी कांयच मागूंक ना. वी डू नॉट आस्क अ सिंगल पाय फ्रॉम यू when we were constructing the stage, and it took almost 2 years for the stage to be completed. जायते त्रास आमकां पडले पूण आमी जाणा त्रास काडल्या बगर कांयच जायना. तर दिनवासता आनीक जो फायदो आमकां येतलो तो आमी स्टेजीचेर घालता. आमी 500 टिकेट्यो छापल्यात 500. तर आमकां फायदो आयले जाल्यार आमकां सगल्यो टिकेट्यो होपल्यार आमकां जायतो फायदो जातलो. तर मागता तुमी कोणाय घेवन आसले टिकेट्यो घेवच्यो आनी तियात्राक येवचें प्रिन्स जेकबाचो. तशीच हांव दिनवासता केदर आमचो MLA ताणें आमकां फाटल्यान स्टेजी फाटल्यान पेवर्स घातल्यात. तशेंच हांगासर आमच्या डिवायन मसी हॉला फाटल्यान पेवर्स घातल्यात. आनी आतां तो पार्किंग लॉट पार्किंग आसा थंयसरूय पेवर्स घालतलो. ताका हांव कितें भाशेन थँक्यू म्हणटा. आमी 19 तारखेर मंगळारा दिसाक 3ऱ्या वर्साचे मीस पावल सोवारीस आनी 2ऱ्या वर्साचे मीस थॉमस डिसुजा हाच्या ओतम्यांक सकाळीं 7 वाजता. 21 तारखेर ब्रेस्तार म्हयन्याचे मीस एलेक्स आलेशियो सेबास्टियन फर्नांडीस हाच्या ओतम्यांक 7 वाजता सकाळीं. आयज 20 तारखेर आनी 24 तारखेर ऑफिस बंद आसतलें. 17वेर पेद्या सायबिणीचें परब. 18 तारखेर फाल्यां आल्माचें फीस हें फेस्त जातलें शिमतोरींत. आमी अशी फेस्त हांगासर करतले पूण ह्या वर्साक शिमतोरींत करतले. हांव मातशें मागता तुमी फंड नेटोवंक. आमच्या तुमी जाणात आख्खो नोव्हेंबराचो म्हयनो आमी नेल्ल्या पासून मागूंक जाय. आनीक आमच्या पुर्वजांनी आमकां संवय दवरल्या 2 फावटी मागणी करपाक 2 फावटी मागपाची. खंयच्याच गांवांत ना. नो वेर इट इज देर इन गोवा एटलिस्ट फॉर माय नॉलेज that they pray for the dead twice. देखून तुमची आल्मा खोर मोडल्यांत. तर पिल्यांची आल्मा खोर आनी जरी तर तुमी ताका फावो तो मोग दाखयनात तांचे फंड बी नेटोवन ती तुमचेर जातली जोर मागीर. तर मागता तांचे फंड मातशे नेटोवचे फाल्यां आनीक आमी मीस करून तांचेर परतून आशिर्वाद घालतले फंडाचेर. मीस जातलें 7 वरांचेर. तशेंच फाल्यां झेवियर्स कॉलेजीन सेंट फ्रांसीस झेवियराचेर जिविताचेर एक ऑपेरा आसा ऑपेरेटा. सुमार 178 आर्टिस्ट आसात. सिंगर्स डान्सर्स एक्टर्स. तर हो ऑपेरा फकत 8 सुवातांचेर आसा गोंयां. एंड इट इज बिकॉज ऑफ द कास्ट एंड बिकॉज ऑफ देर आर 3 स्टेजीस ताका लागून तो गांवान करूं मेळना. तर तो फ्री आसा. 7:30 वरांचेर तुमी वेचें पळोवंक. 19 तारखेर आमी 7 कॉपेलांत थंयसर 5:30 वरांचेर तेस 9 उपरांत मीस. 23 तारखेर सांत तोमास समुदाय मारा 5 पेदा सायबिणीचें परब समारंभ सांजे 6 वाजता तांच्या कॉपेलांत. तशेंच 23 तारखेर सांजे जोडप्यांक मीस. जी कोण ह्या वर्साक ह्या म्हयन्याक तांचे काजर तर दिसुंबला तांकां कितें भाशेन मीस आसा. ताणें मिसाक येवचीं नांवां दिवचीं आनी तुमचेर आशिर्वाद आसलो. तुमच्यो लग्नाच्यो कॉबलात आमी नोसवतले. रिन्यूवल ऑफ हावज. फुडल्या आयताराक क्रिस्तराचें परब आमी जाणा परबेचें मीस आमी सदांच भायर दवरता. अशीं 7 मीस आसतली आमी 6:45 मीस करतले. कित्याक 8 म्हळ्यार वत येता ताका लागून 6:45. कित्याक 6:30 काळोख आसता. तर 6:45 मिसाक येवचें. भुरगीं आसतलीं कित्याक ह्या दोतोरीचे भुरग्यांचें तशेंच दोतोरी संदेशकार आनी दोतोरीचीं भुरगीं मीस मांडावळ करतलीं. आनी आदल्या दिसाक तीं भुरगीं आमचीं एक क्रावन करतलीं. क्रावन इको क्रावन. आनी तो क्रावन मागीर दुसऱ्या दिसा घालून तीं पुरसांवां घेतलीं. तर हो क्रावन
म्हाका दिसता सांजे 7 ते 8 1 वर ताका करूंक आमी दितले हांव दोतोरीच्या भुरग्यांक. हांव येवपा लागीं मागता की ताका ब्रेकफास्ट हाडपाक त्या दिसाक 24th, कित्याक ती सकाळीं फुडें येतली 7:45 मागीर उपरांत ताका 8:30 ते 9 एडोरेशन आसा आनी मागीर 9 ते 1 आमकां एडोरेशन, पॅरीश एडोरेशन. सो इट्स आवर पॅरीश एडोरेशन डे. ताका लागून तुमी ताका ब्रेकफास्ट हाडचो, ताका टायम दितले हांव. 24 तारखेर कांदोलिया कॉपेलान तांच्या जनरल बॉडी मिटींग आसा, एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी मिटींग. तुमी सगळे मेंबरांनी, कमिटी मेंबर्स आनी दुसऱ्या मेंबरांनी वेचे म्हूण मागता. 25 तारखेर सेंट कॅथरीन समुदाय वोलबाडो वेस्ट तांची फेस्ताची परब 6 वाजता. 7 तारखेर डिसेंबराचे आमी गोंयचो साहेब हो तियात हाडला. कित्याक आमी जाणां आतां आमचे 21 तारखेर एक्सपोजिशन आसा, तुमकां प्रोग्राम पावलो आसतलो. आनीक आमच्या गांवांत फकत 4च जावांनी नांवां दिलोलीं व्हीलचॅराक, पूण हांवें आनीक एक्स्ट्रा पास हाडल्यात 6, पूण म्हाका दिसता तेवूय बी आतां वेतात. सो दीस पासीस आर ओन्ली फॉर द व्हील दोस हू कॅनॉट वॉक. कोण जाण विचारतात खंय फादराक, फादर इज देर अ फास्ट ट्रॅक, सारकें बेगीन उमो मेळपाक आसा? ना, म्हाका दिसता न्हू, देर इज नो फास्ट ट्रॅक. All of us, we are giving a witness when we go for procession. We know that it's a little tiring, but it's also a penance and also a witness that all of us, we walk together. तर शॉर्टकट मारी नाकात, दोंगा करी नाकात, तुमी बरी नात आनी व्हीलचॅर घेवन वचूं नाकात. तर कोण बरी नात तीच ताकाच व्हीलचॅर मेळटलें. आनीक हे भाशेन तुमी बरे भाशेन तुमचो 45 days आमकां ही दाखोवन आमची बागेवन फ्रांसिसाची रेलिकाची एक्सपोजिशन दाखोवन आसतली. तर भोक्तीपणी तातूंत आमी वांटो घेवया. ह्या वर्साक तांणी पार्किंग पासीस फॉर वेहिकल्स करूंक नात, बिकॉज सिन्स एक्सपोजिशन हाका लागून सगळ्यांक कॉमन पार्किंग आसा. तर तुमकां सगळी डिटेल्स पावल्यात आसतल्यो, नाजाल्यार हांव मागीर वॉट्सॅपाचेर घालतां आमच्या पॅरीश ग्रुपाचेर. हांव कितें भाशेन दिनवासता आयज हो तियात हाडपाक आमकां कांय बऱ्या व्यक्तींनी आदार केला. युजीन वालीस आनी फामिलीन आमकां 25,000 दिल्यात, तांकां दिनवासता. तशेंच सावियो ब्रागांजा 10,000 आनी एकलो वेल विशो 20,000. तर तुमकां कितें भाशेन हांव दिनवासता. हो आमकां तियात्राक स्पॉन्सर केलो, कित्याक स्पॉन्सर ना तर आमकां कांय फायदो येना. आनीक एक दिनवास आमचो भाव हेस्टर फ्रुतो डिसोजा, जोझफ फ्रुटो डिसोजा, ताच्या नांवान ताणें इगोजीक 5 लाख दिल्यात. तर ताका कितें भाशेन हांव दिनवासता. देवान ताचेर ताचे फामिलीचेर आशिर्वाद घालूंक. फादर रोमान एक बरो बरोवपी. हालींच ताणें एक पुस्तक ताणें भायर काडलां ऑन द शॉर्ट एसेज ऑन डिफरंट टॉपिक्स. नांव दागे. सो तें आतां भायर विक्रेक आसा 199. तर हे तुमी घेतले म्हूण भायल्यान. आनी भाशेन वेरी शॉर्ट एसेज, 10 मिनटांनी तुमी एक एसे वाचपाक जाता. तुमची कोंकणी तुमी मातशें ब्रशअप करची आनी भाशेन तुमची जाणविकाय कोंकणी विशीं वाडोवची. सिनारींत फेत आसा फुडल्या आयताराक, तांचे मीस 4:30 आनी उपरांत 7 वरांचेर कॅरमेस आसा. सगळ्यांक तुमकां आमंत्रण आसा. आमी 18 तारखेर डिसेंबराचे आमचे मीस व्हडले गोंयांत 7:30 वरांचेर. तर आमी चलून वेतले. वील हॅव अ वॉकिंग पिलग्रिमेज, वील स्टार्ट एट 12 o'clock आनी मागीर आमी चलून वेतले. कोणाक चलूंक नाका तुमी बसीन येवचें म्हूण मागता. ओके. आनीक आमी ही एक ल्हानशी प्राचीत कशी आमी करतले. आनीक हे आमचे इगोजीचे मीस आमकां सगळे इगोजांक एक मीस ताणें दिला. तर तुमी येतले म्हूण हांव रावतां. मीस पोरसांव आतां आसा. मीस जाल्या उपरांत आमी हे वाटेन दारांतल्यान भायर सरतले. फाटल्यान स्टेजी फाटल्यान रस्तो आसा सारको, ताचे वयल्यान मागीर सायडीन गेट आसा, ती गेटल्यान हांव येतले. आनी ताचे उपरांत आमकां स्टेज बांदपाक
आदार केला. एक बेनिफॅक्टर रेड्डी तो हांगासर पावला, ताका आमी ल्हानशी एक बॅट दितले हांगासर हें जाल्या उपरांत, आनी मागीर आमी आशिर्वाद दिले उपरांत बॅट दितले आनी उपरांत आमी उमो घेवन वेतले. क्रिसमसाक आमी एक स्पेशल इश्यू क्रिसमस इश्यू भायर काडटा आमचे बुलेटिनाचो. तुमचे समुदायाचे मेंबर्स तुमकां एपील्स घेवन येतले, आमकां आदार करचो म्हूण रावता. आनी कोणाकूय हांव दिन वाचूंक विसरलो जाल्यार आदींच फुडें दिन वाचता. देवान तुमचेर आशिर्वाद घालूं. उबी रावया. पिल्यान खूंय पडटा काय? मातयेचें फेस्त म्हळ्यार पिल्यान फामाद. आनी असल्यो वस्तू करूंक फादर डॅरिक वावुरता. हेरिटेज बाजार, जायत्यो नव्यो नव्यो वस्तू, जायते करूंक ताका उमेद. आनी अशे तरेन पिल्यान गांवचेंय नांव गोंयभर गाजता. ताका परबी दिता आसतना, ताच्या वावरा खातीर शाबासकी दिता आसतना आयच्या दिसा म्हाकाय ताणें हांगा आपोवन हे फेस्ता हे परबेचे मीस समारंभूंक तशेंच प्रवचन करूंक म्हाका संदी दिल्ल्या खातीर हांव ताका दिनवासता. तुमकांय दिनवासता आनी शाबासकी दिता. आनी सगळ्या वावरांत तुमी ताका तुमचो आदार दितल्यात म्हूण आस बाळगिता. जायतो बरो वावर तो करता, पळयल्यार दिश्टी पडटा. हांवूय जायते फावट ताची भासाभास करता, जायते करता, जायती उमेद ताका. तुमी ताका सहकार दिवचो आनी अशे तरेन तुमचीच वाड, तुमचीच आत्मीक वाड तुमी करची. आनी सगळ्यांक ताणें मागला ते भशेन हांवूय तुमकां सगळ्यांक बरी फेस्ताची परबेची परब आवडयता. आनीक एक म्हजी वळख करता आसतना म्हणलें, एक्चुली म्हणोंक फावनासलें पूण म्हणलें, म्हजी डॉक्टरेट एक्चुली हांव सांगोना, सांगोंक दिसता कारण हो सोदवावर करता हांव रिसर्च. बिश्तो बसोन जायना तो रुमान, तो गांवांनी लोकांक भेटूंक जाय. आनी जाणटीं काजाराचे जे वेर्स आसात ते जावं रोस कोत्ता आसतना जावं हेर काजाराचे रिती पाळटा आसतना ही कांतारां कोत्तालीं ते आतां करिनात. जर तुमच्या गांवांत पिलेंच्या गांवांत कोणूय कोत्तात आनी आदलीं कोण आमची जाणटीं आसात जाल्यार फादर डॅरिकाक सांगचें, हांव परशी तुमगेर येतलो आनी रिकॉर्ड्स करून व्हरतलो आनी मागीर म्हजो अभ्यास तो. सो ह्या अभ्यासांत, ह्या सोद वावरांत, ह्या रिसर्चान तुमी म्हाका आदार दितली म्हूण आस्त बाळगिता आनी म्हाका तुमी तुमची प्रोत्साहन दिवचें. सगल्यांक देव बरें करूं आनी देवाचो आशिर्वाद तुमचेर मागता. तशेंच धागे पुस्तकूय भायर आसा, 5च कॉपी उरल्यात भायल्यान, आनीक जाय जाल्यार आसात पूण घेवंक विनंती. सर्वेस्पोर तुमचे सव्या आसूं. सर्व पदवेदार देव बाप आनी पुत्र आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. आमी इमाज सायबिणीची दुपारल्या उपरांत पुरसांवांक भायर सरतले. हे वाटेन भुरगीं आसात ती पयलीं, उपरांत बायल्यो, दादले, मागीर कोफ्रार आनी पाद्री. सायडींतल्यान भुरग्यांनी पयली येवचे, दारांतल्यान मागीर बायलो, उपरांत दादले, मागीर कोंपरार.
Who's the one
Piedad साहेबिनी आमचे पासत विनंती कर. आमकां फावो जावच्या जेजू क्रिस्तान बासायला ते. Rarul tuya, सर्वेस्परा आमच्या बापा, तुझ्या पुता खुर्सार उबारलो तेन्ना ताची आवय ताच्या कोश्टा दुखींनी वांटो घेवन खुर्सा मुळी उबी आसली. सासनाची जाणवायेची तुजी मांडावळ ओळखून ह्या संवसारान जेजूच्या कोश्टांनी मोगान वांटो घेवंक आनी स्वर्गांत ताच्या पुनर्जीवनपणान भागीदारां जावंक आमचे दुखेस्त मायेची विनवणेन आमकां फावो कर. हे आमी मागता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सवें सासनाक रात चलयता सासनाच्या सासना. आमेन. देवाचो आदार आसूं सदां आमचे थंय. आमेन. आशिर्वाद घेवन आमच्यो तकल्यो बांदूंक मागोवया. मातशें बसूया. It was almost like 2 years back that two of our parishioners, Pierre and I can't. The name is Simon from Volvado. Both of them, they approached and they said, there's one benefactor, one generous person who wants to do something for the church. What can he do? Father, is there anything that we can do for the church? He is asking. So I said, we need a stage. Our stage is in a very bad condition. And after some days, after discussing with Reddy, both of them, they said, Father, Reddy has agreed to build some rooms. And it was almost like it took us 2 years, no doubt there were so many ups and downs. And today the stage has come to its completion. So I thank first of all Simon and Pierre for introducing Reddy to us, P.B. Reddy, who was instrumental in building the 4 rooms which are very important. 2 dressing rooms, 1 caretaker room and 1 storeroom. So Reddy is here with us. We thank you, Reddy, for your generosity towards our church. And this contribution will go in a long way in promoting the talent that is there and for various activities that the stage will be used. The name of the stage is Baptizers Podium. And we know that John the Baptist, our patron, he was a preacher. Podium is not only for preacher, but it's a platform to also to showcase your talent. So I take this opportunity once again. And along with my Fabrica members, the treasurer, Peter, also attorney Xavier, Alvito, and Rosie, and also not forgetting Joan and Arvin, who was always with us in guiding and always discussing so many things about the stage. And we know this committee has helped us in building the extension and also so many construction that has come. I thank Fabrica committee and also Joan and Arvin for their guidance. And Reddy, we can't give you much, but a small appreciation, a small token of the replica of the stage that we have.
we want to present to you. I request Father Roman also to come to hand over the this small replica to Reddy. So as I said, inauguration will take place in the evening because we don't want to exert ourselves in the heat. So evening, when everything is cooled down, we'll have the inauguration in the evening. So once again, God bless you. मातशें रावचें मातशें हांव फादर रोमानाक दिनवासता आनीक पावट आनीक ही ल्हानशी भेट ताका दिता आनी कितें भाशेन उगडास करता तुमी सांजे मातशें कोदेलां घालून घेवची पॅरिश कावन्सील मेंबर्स यूथ कॅटेकिस्ट दुसरी आसा ती प्लीज कम टू हेल्प पुट द चेअर्स फॉर द तियात्र एक ल्हानशी भेट कशी फादर रोमानाक सगल्यो ताळयो मारया. आतां निमणें गायन आमी घातलेलें. Saibin amchi man, tu amka sodasai, patkan pulum tan mesablu, tu amka salinakan. Piedad saibin amchi man, tu amka sodasai, patkan pulum tan mesablu. Tuam kasalinakan, tuam cimai, tuam kasai, tuce toyam kinam cipaku, dalam cipaku, bukam cinimu, tuca uskiar yusolat kenoi. Tuam cimai, tuam kasai, tuce toyam kinam cipaku. Dalam cipagoy, bukam cinimoy, lucha buscar Dios olas genoy. Piedras sabiram cimay, tuam kasodasay, patkan pulung, tane sabung, tuam kasalinakay. Piedad sabiram cimay, tuam kasodasay.